ॲलोपेशिया एरिएटा म्हणतात. Aerator. म्हणजे एका पर्टिक्युलर पेचाचोच केस वतात. हाऊ हय. व्हॉट इज युअर डेफिनेशन अबाउट दिस आणि व्हॉट इज द ट्रीटमेंट अकॉर्डिंग टू यू? रायट. सो हे जे एलोपेशिया एरेटा आसा ते इट इज बिकॉज ऑफ द ऑटोइम्यून डिसऑर्डर. ऑटोइम्यून डिसऑर्डर म्हणजे कितें? नाव युअर बॉडी फायटर सेल्स वील आयडेंटिफाय युअर हेअर सेल एज अ फॉरेन बॉडी अँड देन स्टार्ट अटॅकिंग दॅट पर्टिक्युलर एरिया. सो तेज्या कारणान हेअर ग्रो जायना इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया बिकॉज जे हेअर मल्टिप्लाय आतां जाता थंय इनसायड इट वील युअर हेअर युअर बॉडीज फायटर सेल वील ट्राय टू किल म्हणजे ते फुडें ग्रोथ हेच करपाक अफेक्ट करता. सो दॅट पर्टिक्युलर एरिया वील कॉज बॉल्डनस जातली. लायक कॉइन सायज अशे पॅची बॉल्डनस आसता. इदर इट कॅन बी सिंग्युलर ऑर लायक मल्टिपल ऑल्सो. सो मेन हेजी ट्रिटमेंट म्हणल्यार फर्स्ट इज स्ट्रेस कमी करपाचो. सेकंड इज यू नीड टू करेक्ट द ऑटोइम्यून डिसऑर्डर. सो वी नीड टू डू सर्टन टेस्ट. वी नीड टू सी की बाबा फॉलिकल्स एक्टिव्ह आसा की ना. सो अकॉर्डिंगली आमकां ट्रिटमेंट फर्दर इनिशिएट करपाक मेळटा. ओके. सो आनी सेकंडली म्हणजे ते काही थेरपीज बीन आसता. लायक देर इज अ लायट थेरपी फॉर दॅट पर्टिक्युलर पोर्शन. सो यू नो दॅट वेन द लायट थेरपी लायक गोज इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया इट स्टिम्युलेट्स युअर फॉलिकल प्लस it will increase the multiplication of hair cell and then slowly growth is visible in that particular area. But again there are some sittings you need to take. So परत मागीर depending on the improvement and all we decide की बाबा कितले सिटींग लागतले आणि बाबा आनीक कितें मेडिसिन ऍड करपाचे की ना ते डिपेंड ऑन द observation and the improvement of the patient. So basically it is an autoimmune disorder.